दिव्यवाणी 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 लाईव्ह चॅनेल वीक्षकांक म्हजो कल्तो प्रणाम. मोगचनो आज हांव तुमचे लागीं उलोवंक आशेता एक उत्तीम थीम जावन आसा पवित्र कुटाम या भगवंत कुटाम. कुटुंबांचें म्हळ्यार एक घर बांदिल्लें बरीस. एक घर बांदिचें तर ताका एक बरो इंजिनियराक सोदता. उपरांत एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर ताका आमी सोदून वेता. थोडे फावटी बरो आर्किटेक्टाकी आमी सोदता. हे सक्कड आमकां गरजेचें. कित्याक एक सोबीत सुंदर आकर्शक घर बांदूंक आसा आनी त्या देखून ताका जाय तसली सिमेंट, रेंव, लोंकाड, उदक, माती, फातोर सगळें आमी हाडून दिता. कितेंच उणें करिना. उद्देश एकच जावन आसा, एक सोबीत हांवें घर बांदिचें, आकर्शणाचें घर जायचें. आयल्यांनी पळयल्यांनी सकट सांगचें, वा कितलें सोबीत घर. तर मोगाचेनो आज आमी घरांत एक घराणें बांदूंक आसा, एक कुटाम बांदूंक आसा. तर हे कुटाम आमी बांदचें कशें, हें घराणें बांदचें कशें, कितें घराक आमी वापरता, वस्तू आमी वापरता, तशेंच एक घराणें बांदिचें तर आमी थोड्यो मोलादीक आनी गरजेच्यो वस्तू वापरूंक आसात. तें कितें जावन आसा, त्या घराण्याक गरजेच्यो वस्तू खंयच्यो जावन आसात. पयल्यान पयलें मागणें. त्या कुटुंबांत एकवट, त्या कुटुंबांत मायामोग आनी मैपास. तें कुटाम देवबिरांतीचें. तें कुटाम खलतेपणाचें. तें कुटुंबांत वडिलांक गौरव दिवचें, मान मर्याद दिवचें आनी असल्यो संगत्यो, असल्यो मोलादीक गरजेच्यो वस्तू आसात तर त्या घरांत तें घर घराणें जाता. इंग्लिशान सांगचें तर होम म्हणटा. आनी खंडीत जावन तें कुटाम शाबितायेन उरता. आमकां हें कुटाम मेळचें तर, हें कुटाम आमी बांदून हाडचें तर आमकां आदर्श कोण, आमकां देख कोण जावन आसात. खंडीत जावन भगवंत कुटाम, पवित्र कुटाम, नजरेताचें कुटाम. वय मोगाचेनो, नजरेताच्या कुटुंबांत आसलीं तेगां मनशां आनी थंयसर मनशापण आसलें. आनी ती तेगां कोण जावन आसात, मोरी माय, आमची मोगाची आवय, कुटुंबाची राणी. तिचे सांगत आसलो तुजो पती जुजे कालतेपणाक नावाडीक जाल्लो. आनी ताचे उपरांत जेजू आमकां सल्वसांव हाडूंक ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी ही तेगां त्या घरांत रावतात, नजरेताच्या घरांत रावतात आनी ते घराणें करतात. एक सोबीत बिडार बांदतात, एक सोबीत कुटाम बांदतात, पवित्र कुटाम बांदतात. तर मोगाचेनो आज ह्या सोबीत फेस्त आमी आचरण करता आसतना, पवित्र कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमकांय एक आपोवणें, एक सोबीत आपोवणें जावन आसा हें पवित्र कुटाम बांदूंक. आनी ह्या पवित्र कुटुंबाक बुन्याद जावन आसा जेजू क्रिस्त. ह्या पवित्र कुटुंबाक वय मोगाचेनो घडप जावन आसा जेजू क्रिस्त. ते देखून मदर तेरेजान, भगवंत मदर तेरेजा, आतां आमी सांत म्हणून तिका आपयता.
तिने सांगली उतरां कितली मोलादीक जावन आसात एका कुटुंबाच्या विशयांत. द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर इट्स टुगेदर स्टेज टुगेदर म्हणून. द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर इट्स टुगेदर स्टेज टुगेदर. एकलो एक जाणारी अशें म्हणटा. ಕನ್ನಡದ ಸುಬೀತ್ ಅಸ ಐಕೋಂಕು. ಎಲ್ಲ ಪವಿತ್ರ ಗ್ರಂಥಗಳನ್ನು ಓದಿದೆ, ದೇವರು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳಗಳಿಗೆ ಭೇಟಿ ನೀಡಿದೆ, ದೇವರು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮದ ಗುರುಗಳಿಗೆ ಆಲಿಸಿದೆ, ದೇವರು ಸಿಗಲಿಲ್ಲ. ದೇವರು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ? ದೇವರು ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. वही मोगच्छनो केदळ एक कुटाम एक काळजाचे एका मोनाचे जाता थंयसर जेजू आसा, थंयसर देव आसा. आनी केदळ हें काळीज, ह्या काळजांत मोग आसता, ह्या काळजांत देवबिरांतीचें वातावरण आसता. तेदळा तें कुटाम सोबीत जाता, तें घराणें जाता. फकत घर मात न्हय, त्या नितळ काळजांत असल्यान, नितळ काळीज असल्यान ते एक घराणें जाता, एक सोबीत बिडार जाता. आमचो पयलेचो पप्पा जुआंव पौल दुसरो आतां सांत जाला. तांणी सांगली उतरां कुटुंबां जावन आसात पुवी सभेची बुन्याद. कुटुंबां जावन आसात पुवी सभेची बुन्याद. जर तर कुटुंबां बोळादीक गट आसा तर पुवी सभा बोळादीक आनी घट जाता. वही मोगाचेनो तर जर तर आमची कुटुंबां पवित्र जातात, तर आमची कुटुंबां बोळादीक जातात, तर आमच्या कुटुंबांत थंयसर भोंवत आसा, तर थंयसर जेजू आसा, तर ती कुटुंबां बोळादीक जातात. ती कुटुंबां सोबीत सुंदर जातात. आनी एक कुटाम सोबीत जायजे तर थंयसर निजायकी जेजू क्रिस्त आसूंक जाय. खंयसर जेजू आसा थंयसर मुरी आसा, खंयसर मुरी माय आसा थंयसर जेजू आसा. आनी तेंच जावन आसा पवित्र कुटाम. मोगच्छनो एक कुटाम म्हणटा आसतना आमकां कळटा पयलींची कुटुंबां. थंयसर आजो आब म्हणटा, आजी व्हडली माय म्हणटा, आवय बापूय, पूत सुनो, नात्रां पंत्रां, माम मौश्यो, बाप्पू मामयो अशें सक्कड सांगत जियेतालीं. कुटाम व्हडलें आसलें तरी थंयसर सोडदोड आसलो, थंयसर उणेपण आसल्यारी थंयसर एकामेकाक वळखुंचें आसलें. थंयसर परिस्थिती गरीब आसल्यारी, थंयसर परिस्थिती बिगडल्यारी, कश्ट आसल्यारी एकामेकाक संबंध आसलो, तो संबंध घट आसलो. आनी थंयसर इल्लेशें उलोवणें जाल्यारी रात जाता आसतना एकामेकाच्या मोगान ती जियेताली, मात न्हय सांगत जियेताली. आनी कितें घडलां तें सक्कड विसरून वतालीं. कित्याक कशें? कित्याक म्हळ्यार थंयसर मागणें आसलें. त्या कुटुंबांत 7 वरांची गाण जाता म्हणटा आसतना थंयसर मागणें आसलें, तेर्स आसलो. आनी तें मागणें तेर्स लदीन तांकां सांगाता दवरतल्यो. तर मोगाचेनो आज कुटुंबां कशीं जावन आसात त्याच्या विशयांत आमी इल्लोसो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आमची पयलें व्हडलीं कुटुंबां आसलीं, आतां ल्हान कुटुंबां जाल्यांत. त्या देखून जेजून सांगिल्लें बरी, हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी जावन आसात ताचे फांटे. जर तर कोण जेजूक सांगता रावता, जेजू सांगता तो चिडकोन रावता, तो यथेश्ट फळ दिता. देखून आमी जेजून सांगले बरी, जेजूक तें कुटाम केदळ जेजूक धरून रावता, चिडकोन रावता, अंटून रावता, ते कुटुंबांत यथेश्ट फळ दिता. म्हाका हांगासर एक उगडासाक एक खाणी उगडासाक येता. आनी ती खाणी जावन आसा एक आपुरबायची
कानी. एक फावटी एक कुटुंब आसलें एका हळ्ळेंत आनी त्या हळ्ळेंत आसलें कुटुंब ददलो आनी ताची बायल आनी ताची भुरगीं जियेतालीं. तांची परिस्थिती तितली बरी नासली. ती दुबळी जावन आसलीं, गरीब जावन आसलीं. तांचे कडेन चड पयशे नासले, उत्पत्ती नासली. तर हो ददलो त्या हळ्ळेक जाय जाल्लो मनीस, हर एकल्यांकी जाय जाल्लो मनीस, खंयचेय चड उणें जाता आसतना त्या ददल्याक आपयताले आनी थंयसर वचून तो तांचे कश्ट परिहार करतलो आनी तांकां तो मेळोवन थोडी सलाह सुचना दितलो. अशें तो सगळ्यांक धाकट्या भुरग्यांक जावं दी, युवकांक जावं दी, प्रायवंतांक जावं दी, मलगड्यांक जावं दी, कोणायक जावं दी, खंयचेय कश्ट आसल्यार तो थंयसर आसतलो आनी तो कश्ट ते कश्ट पुरा परिहार करतलो, फूट करतलो. तर हांवें तुमकां सांगलें तो मस्त गरीब जावन आसलो, एक दुबळो जावन आसलो. तो सगळ्यांक जाय जाल्लो मनीस जाल्ल्यान ताका एक पाड संवय सुरू जाली. एक कीड ताच्या मतीक गेली, ताच्या तकले गेली. ती जावन आसा सगळे कडेन वचून रीण विचारचें. तशें तो हर एका घरा वचून रीण विचारतलो आनी ते रीण दिताले. कित्याक तो आपुरबायेचो ददलो जावन आसलो, एक जन जावन आसलो, एक व्यक्ती जावन आसलो, सगळ्यांक उपकाराक पडचो. त्या देखून कोणाय ताका ना म्हूण नातले, रीण जाय तितलें ताका दिताले. उपरांत तें रीण चड जालें आनी रीण इतलें जालें की ताचे वरवीं फाटीं जिवंक जालें ना. त्या देखून ताणें चिंतलें आपूण आतां कितें करी जाय, हो गांव सोडून धांव जाय. कित्याक म्हजें नांव हांगासर बरें आसा. जर तर हांव हांगा रावलो, रीण दिवंक जायना आनी म्हजें नांव पाड जाता. त्या देखून हांवें हो गांव सोडून वचचें म्हूण ताणें चिंतलें आनी तो ताच्या कुटुंबांत धांवलो, आपल्या बायलेक भुरग्यांक सोडून धांवलो आनी थंय पयसल्या गांवाक गेलो आनी थंयसर ताणें काम सुरू केलें. बरो घडलो, काम केलें आनी जाय तितले पयशे ताणें जमयले आनी एक 20-25 वर्सां उपरांत गांवाक फाटीं आयलो. गांवाक फाटीं येता आसतना त्या हळ्ळेक फाटीं आयलो. हळ्ळेक फाटीं येता आसतना रस्त्यार ताका एक मोर्नाची पेट इगर्जेक व्हरची दिसता आनी तो ददलो पळयता आनी पळोवन ताका बिरमो दिसता. कोण गी मेला आसतली ह्या हळ्ळ्यांत म्हणून इल्लीशी ताका बेजाराय भोगता आनी ताच्या उपरांत तो मुखार हळ्ळेक चलता. हळ्ळेक वेता आसतना हळ्ळेन मस्त बदलापण जाल्या आनी ते हळ्ळेक येता आसतना ताचें घर ताका कळटा आनी ताच्या घरा मुखार मस्त लोक जमो जाला आनी तो थंयसर वचून विचारता त्या लोकां लागीं, हांगा कित्याक लोक कुडसाला आनी वो मस्त वर्सां उपरांत आयल्यान हाची वळख कोणायकी कळोवंक ना. त्या देखून ते म्हणटात, लोक म्हणटा हांगासर एकलो ददलो आसलो, बरो मनीस, रीण काण घेतलो, ताका रीण दिवंक जाल्लें ना. त्या देखून तो घर ताच्या कुटुंबासून धांवलो, खंय गेला म्हणून गोत्तू ना. म्हणून तो फाटीं आयिल्ल्या ददल्या कडेच तो लोक सांगून आसा आनी आखरेक तो लोक म्हणटा काल ताची बायल सरली, कंतिश्ट जावन आनी तिका पिडा येवन काल ताची बायल सरली. आतां तिचें मोर्न इगर्जेक वेलां, हांगासर भुरगीं आसात म्हणून सांगून तो आयकलेंच इगर्जेक धांवलो आनी इगर्जेक पावता आसतना थंयसर पेट इगर्जेन दवरली. धांवलो, पेटेचेर पडलो आनी गळगळ्यान रडलो, गळगळ्यान रडलो. मोगचेनो, म्हजें सवाल तुमकां, तो हळ्ळेक येता आसतना तीस पेट तेंच मोर्न पळयलें, ताका बेजाराय मात्र जाली, इल्लीशी बेजाराय जाली, इल्लीशी कंत जाली आनी ताणें सांगलें कोण गी मेला कोण ना म्हणून. घरा वचून पावता आसतना ताका ताची बायल सरल्या म्हणून कळ्ळें आनी तो गळगळ्यान रडलो. पयले सुवातेर तो रडोंक ना, तीस पेट तेंच मोर, इगर्जेक वचून तेच पेटेर पडून तो गळगळ्यान रडलो. कित्याक म्हळ्यार मोगाचेनो दुसऱ्या हंतान ताका कळ्ळें
ती ताची बायल. पयले अंतर ताका कळोंक ना ती ताची बायल म्हणून. केदळ ताका ताची म्हणून म्हणलें, आपल्याची म्हणून कळलें, तो रोडोंक लागलो. वही मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत असलेंच एक पवित्र कुटाम आमी करीत तर आमकां पयल्यान पयलें आमी चिंतूंक जाय, हे म्हजें कुटाम, हे आमची भुरगीं. त्या कुटुंबांत गोवान ह्या दादल्यान चिंतूंक जाय ही आपणाची बायल, आपणाची भुरगीं. बायलेन चिंतूंक जाय आपणाचो दादलो, आपणाची भुरगीं. आनी सांगाता वडिलांनी चिंतूंक जाय आमची बाळां, आमची भुरगीं. केदळ आमचें म्हणून येता तेदळा तें कुटाम शाश्वीत बाळवता. त्या देखून हे एक मोलादीक वॅल्यू म्हणटा तो वॅल्यू आमकां हेजे तर मोगाच्यानो आमी आमची दिश्ट, आमचे काळीज जेजूक केंद्रीत करी जाय. जेजू मुरी झुजे आमच्या कुटुंबाची बुन्याद जाय. त्या देखून पयल्यान पयलें मागणें गरज. आनी दुसऱ्यान आमी वळखोंक जाय हे आमचें कुटाम. आनी त्या कुटुंबांत खंडीत एकवट माया मोग मोयपास आनी देवबिरांत सदांच बाळटा. आनी त्या कुटुंबांत संतृप्ती आनी समृद्धी सदांच आसता. त्या देखून आज आमी भगवंत कुटाम आमी नियाळ करता आसतना मोगाच्यानो आमी चिंतूंक आमी सदांच जेजूक मुरयेक झुजेक पयलें स्थान दिवंक जाय. मोगाच्यानो म्हाका आनी एक विशय उडासाक येता कुटाम म्हणटा आसतना. आवय बापायनी येवन म्हजे कडेन सांगचें आसलें हांवें सबार पोटी आयकलां. आनी म्हज्या ह्या जाकी जिवितांत हांवें सबारांनी सांगचें आयकलां, फादर म्हजीं भुरगीं आयकनात, आमचीं भुरगीं पाड वाटेक गेल्यांत, आमच्या भुरग्यांचे गूण सामानांत, शिकानांत, उठानांत, सकाळीं मिसाक वचनांत, मागणें म्हणनात, असली व्हडली लदीन आमकां आयकोंक मेळटा. हें खरें सबार कुटुंबांनी अशें आसा. सबार कुटुंबांत तांची भुरगीं देवबिरांतीन मात न्हय शिस्तेन जियेतात. थोड्या कुटुंबांनी हें देवबिरांती ना, शिस्ती ना. तर मोगाच्यानो आज आवय बापायक म्हजे सवाल, तुमी कितें करूंक जाय? तुमी कितें करूंक जाय? तुमकां तुमच्या भुरग्यांक देख दितात वय तरी ती तुमकां आयकनात, तर तुमी कितें करूंक जाय? हांव तुमकां एक घडिल्लें घडीत तुमकां सांगता. हांव रायचुरांत म्हजो वावर दिवन आसलो. म्हजे मिसांव काम करनासलो. आनी त्या मिसांव काम करता आसतना सांजेचे 4 वरांचो वेळ एक स्त्री आपल्या पुताक घेवन आयली. आनी येवन म्हजे कडेन सांगलें, फादर हो म्हजो पूत. हांवें विचारलें त्या स्त्रिये कडेन, तुमी कित्याक आयल्यात हांगासर? तुमचो गांव खंयचो? तांणी म्हळें, आमी बेळगांवतावन आयल्या फादर. म्हजो न्हवरो, म्हजे धूव, म्हजो पूत आनी हांव बेळगांव आमी रावता. उपरांत विचारलें, तुमी हांगासर कित्याक आयल्यात? त्या दळा तांणी म्हळें, फादर हो म्हजो पूत मस्तू उपराळटा. आनी त्या देखून आमकां बेळगांवांत एकल्या पाद्र्यापान सांगलें, तुमी जेजुईताच्या हॉस्टेलाक घाला. आनी तुमी जेजुईताच्या हॉस्टेलाक घाल्यार ते बरें करून ताका शिकप मात न्हय, शिकपा सांगाता शिस्त शिकयतात. त्या देखून ताका हांगासर हाडलो. आनी उपरांत ती म्हजे गोट्ट बसून आपल्या पुताच्या विशयान सांगून आसली. हांवें आयकलें, सबार संगत्यो तिणें सांगल्यो. आनी पूती ताच्या म्हज्या बगलेकच बसला. आनी ती आवय ताच्या पुताच्या विशयांत इतले नेगेटिव्स सांगलें, म्हाका काळजा भितर राग येतलो. म्हाका इतले शिरंदर राग येतलो की तिका एक कांसुलाक वाजें म्हणलें बरी म्हाका जातलें. तितली ती त्या पुताच्या विशयांत नेगेटीव सांगताली. पुरा नाका जाल्लें ताणें कितें केलें सक्कट सांगताली. आनी तक्षण हांवें विचारलें तिच्या कडेन, दुसरें कितेंय सांगूंक आसा गी? ना म्हणली. त्या दळ हांवें सांगलें त्या स्त्रियेक, तुज्या पुताक थंयसर सबार
आमचे स्टुडंट्स फुटबॉल खेळून आसात, ताका थंय धाड, तो खेळून दी म्हणालो. आनी हांवें विचारलें ताच्या पुताक, तिच्या पुताक, तुका थंयसर वचून खेळूंक जाय गे म्हणून. ताका तो म्हणलो, फादर, फुटबॉल इज माय फेवरेट गेम म्हणून धावधवी गेलो. त्या वेळा ती स्त्री आनी हांव दोगांत आसल्या. आनी हांवें तिचे कडेन विचारलें, हांव तुका एक सवाल विचारतां, ताका म्हाका जाप दी. कालें फादर, सांगा म्हणाली. हांवें विचारलें, तुवें तुज्या पुताच्या विशयांत इतल्यो ताच्यो नॅगेटिव्स तुवें सांगले, ताच्यो सुखी तुवें सांगले, ताणें कितें पाड काम केलां तुवें सांगलें, बरें तुवें निजत सांगलें. तर त्या पुताच्या मुखार तुवें सांगता आसतना त्या पुताक कितें जावंक पुरो, ताचें काळीज कितें जावंक पुरो, ताच्या मतींत कितें बोगनाय येवंक पुरो. मागीर दुसरें सवाल विचारलें, बाये, तूं तुज्या पुता खातीर कितले फावटी मागलाय, तुवें तुज्या पुता खातीर कितली फावटी तेर्स भेटयलाय. मोगाचेनो ती गळगळ्यान रडली आनी म्हणाली, फादर, हांवें आमोरी तेर्स केलां, तर म्हज्या भुरग्यां पासत, म्हज्या घोवाक पासत हांव मागलां तर मस्तपुटी ना. तेन्ना हांवें सांगलें, बाये, तुका तुज्या पुताच्या विशयांत उलोवंक कितलोय वेळ आसा, तर तुज्या भुरग्यां पासत मागोवंक तुका वेळ ना गे. तितलें म्हणटा आसतना ती म्हणाली, फादर, आजतावन हांव खंडीत म्हज्या भुरग्यां पासत सदांच मागतलीं आनी खंडीत हांव फात येतां. ताचे उपरांत तिका हांव मेळो ना, हांव फात येतां. तें घराणें जालां जावंक पुरो, एक पवित्र कुटुंब जावंक पुरो. कित्याक जेजू सावलूक पावल केलें तर त्या कुटुंबाक बरें करूंक ताका जावचें ना गे. खंडीत खंयसर मुरी जेजू आनी जुजे आसा, खंयचेंय कुटुंब पवित्र जावच्याक कांयच अडखळना. तें खंडीत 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 जावन तें पवित्र जातलें. मोगाचेनो सबार पोटी कुटां म्हणटा आसतना इल्लेशें चड उणें घडटा. थोडे पोटे आमकां राग येता, आमी उलोवन सोडटा, तर नाका जाल्लीं थोडा उतरां येतात. थोडे पोटी उलोवचेंच आमी सोडटा. आमी तशें करूंक नजो. आनी एक घडली घडीत तुमकां सांगूंक आशेतां. हांवें आयकल्ली घडीत. एक कुटुंब आसलें, त्या कुटुंबांत आवय आनी बायल आनी घोव आनी बायलां मदें उलोवनच नासलें. एक दीस उलोवन नासलें. कितेंय तांच्या मदें मनस्ताप जालो आनी त्या देखून तांणी उलोवचेंच बंद केलें. तांकां पूत आसलो आनी तशें तो पूत तांचो मिडिएटर जावन आसलो. आवयन पुता कडेन सांगचें, पुतान वचून बापायक सांगचें, बापायन पुता कडेन सांगचें, पुतान वचून आवय कडेन सांगचें. अशें तांची जिणी आसली. सांगत रावतलीं, सांगत जेवतलीं, सांगत न्हिदतलीं, तर मोगाचेनो उलोवणें बिलकुल नासलें. एक दीस तो आयतार सांगत मिसा गेलीं, सांगत बाजाराक गेलीं, कितें जाय तें सक्कट हाडलें. हाडन घरा गेलीं. घरा वचून उलोवणें ना. न्हवरो भायर सोफाचेर बसलो, पेपर कान गेलें, न्यूज पेपर कान गेलें आनी वाचूंक सुरू केलें. बायल हरशींचे बरी कुसना गेली, च्या कॉफी फळार तयार केली आनी ताचे उपरांत च्या अन्न न्हवऱ्याच्या टेबलार हाडून दवरलें. तर उलोवणें ना. भुरगो भायर बॉल खेळनासलो. खेळण जाताच थंयसर खेळटा आसतना तो बॉल वचून थंयसर दवरल्या त्या च्याच्या ग्लासा वयर पडलो आनी ग्लासांतली च्या ओमतली आनी थंयसर सत्यानाश जालें. अशें आसता आसतना तो चेडो भुरगो भियेलो, रडलो आनी म्हजो आतां डॅडी खंडीत म्हाका मारता, डॅडी म्हाका कांसुलाक वाजयता म्हणल्यार भियान धांवन आयलो धांवन येवन
पप्पाक ताच्या डॅडीक पोटलून धरलें. पोटलून धरून म्हणालो, डॅडी आय एम सॉरी, डॅडी आय एम सॉरी. तुवें म्हाका मस्तपटी सांगलें डॅडी, हांवें भितर खेळूंक नजो, हांवें भायर खेळिचें, तर हांवें तुज्या उतराक मान दिवना. त्या देखून डॅडी आय एम व्हेरी सॉरी म्हणून डॅडीक पोटलून धरून रडलो. डॅडीचें काळीज मेल्ट जालें आनी डॅडी ताच्या पुताक पोटलून धरून म्हणालो, ना रे पुता, ती तुजी मिस्टेक न्ही. मम्मीन केदाळा च्या आन दवरल्या, जर तर आडल्या क्षण हांव पियलो तर कितेंच घडनातलें. सूख म्हजी रे पुता. त्या देखून आय एम सॉरी डियर, आय एम सॉरी डार्लिंग म्हणून ताणें घट्ट पोटलून धरलें आपल्या पुताक. भितर आवय आयकोन आसा. आयकलीच आवय धांवून आयली आनी घोवाक आनी बायलेक पोटलून धरून म्हणाली, तुमची चूक न्ही, खंडीत तुमची चूक न्ही, चूक म्हजी. कित्याक हांवें वडोलतावन च्या आन हांगा दवरल्या. जर तर दवरतना हांवें सांगलें तर आळेबा हांवें च्या हाडल्या पिये म्हूण सांगलें तर खंडीत खंयचें अवघड घडिनातलें. सूख म्हजी म्हणाली आनी तिणें सॉरी सॉरी म्हूण सांगलें आनी तेगाय पोटलून धरून तेगाय रडलीं आनी तेगाय एकामेकाक सॉरी म्हणाली. मोगेचें न्हू, हेंच जावन आसा पवित्र कुटाम. त्या देखून एक कुटाम बागेवन जायचें तर, एक कुटाम सोबी जायचें तर, एक कुटाम मोगाचें जायचें तर, एक कुटाम मोगाचें न्हू देव बिरांतीन जायचें तर थंयसर पयल्यान पयलें 3 संगत्यो आसूंक जाय. पयल्यान पयलें थँक्यू म्हणचो एक स्वभाव, दुसरें सॉरी म्हणचें एक स्वभाव आनी तिसरें आमी थँक्यू आनी सॉरी म्हणटा आसतना आनी एक आमी गरजेचें म्हणूंक जाय, गॉड ब्लेस यू. सो केदळा हे 3 संगत्यो आमच्या लागीं आसात. हर एका मनशांतय तांच्या काळजांत आसात आनी ते आमी केदळा वापरता. आमकां तें भोगतना आमी सांगता, खंडीत मोगाचें न्हू, आमचें जिवीत संतोशाचें जातलें, आमचें जिवीत उल्हासाचें जातलें, आमचें जिवीत सोबीत सुंदर जातलें. केदळा आमी सोबीत जाता, खंडीत जावन ते कुटामी सोबीत जाता, कुटामी पोवी जाता. त्या देखून एकलो जाणारी म्हणटा, हांव बरो तर गांव बरो. त्या देखून केदळा कुटुंबां बरीं जातात, आमचो गांव बरो जाता. केदळा कुटुंबां सोबीत जातात, तेदळा आमचे समुदाय सोबीत जाता. तेदळा आमचे देवपर्ज आमचे कुटुंब मात न्ही, आमचे समुदाय, आमची सोसायटी आनी तशेंच आमची इगर्ज माताय सोबीत जाता. आज आमी मागया हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमचें कुटुंब नजरेताचें कुटुंबां बरी सोबीत सुंदर मागण्याच्या स्पिरितान देव बिरांतीन आनी एकामेकाक गौरव दिवचो, एकामेकाक मान दिवचो, एकामेकाक मोगान लेखचें, कलतेपणान जिवनचें कुटुंब आमचें जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी तुमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाक देवाची धराळ आशिर्वादां कृपा विस्नार आशिर्वादां येवं दी म्हणून मागतां. आमेन. दिव्यवाणी